श्रीनिवासराव गिरीश संपूर्ण जगामध्ये हिंदुत्वाची ध्वजा फडकवण्याचं काम परमपूजनीय स्वामींनी केलेलं आहे। खूप वर्षापूर्वी ज्यावेळी भारताला एक मागासला देश म्हणत होते त्यावेळेला स्वामी विवेकानंदांनी हिंदुत्वाची ध्वजा ही संपूर्ण जगान भितर शिकागोत भितर फडकयली आणि त्याच शिकागोन भितर आज परत एकदा आमच्या गोंयच्या आमकां गोंयकारांक खूब अभिमान आसा की गोंयचे आमचे स्वामी परमपूजनीय ब्रह्मेशानंद स्वामी तपोभूमी पिठाचे जे नाव हे संपूर्ण गोंयान भितर आसा ते परत एकदा संपूर्ण जगाच्या व्यासपीठाचेर तांणी व्हेल्लें आसा आणि हिंदुत्वाची जी पताका आसा ती त्यांनी फडकयल्ली आसा ह्याचो खूब आमकां अभिमान आसा। आयज तांचें आमी स्वागत करपा खातीर विश्व हिंदू परिषद आणि अखिल गोमंतकीय हिंदू समाजातर्फे आमी तांचें स्वागत करता। जय सच्चिदानंद। जय सच्चिदानंद। फाटी सर फाटी सर आई झालं ते पुढे काढ आई बाय बाशी फाटी सर आई बाशी अमेरिकेचो आणि UAEचो प्रवास करून आज गोंयान पावलो। येत्या 30 तारखेक श्रावणी विधी म्हणजे गोंयांतलो सगळ्यात व्हडलो हिंदू धर्मातलो विधी जो आसा तो तपोभूमीचेर जावपाचो आसा त्या खातीर हांव मुद्दाम येयला। पार्लमेंट ऑफ वर्ल्ड्स रिलिजन्स हे जे आंतरराष्ट्रीय स्तरावयले जे सगळ्या धर्मांचे नेतृत्व करणारे ऑर्गनायझेशन आसा त्यांनी शिकागो या जागेर 130 वर्सां नंतर म्हणजे पहिली जाल्ली ती 1893 साली जाल्ली। त्यानंतर आता ही शिकागोमध्ये कॉन्फरन्स झाली। तितून स्वामी विवेकानंदान 100-125 वर्षापूर्वी ॲड्रेस केल्ले आणि त्या पार्लमेंट ऑफ वर्ल्ड्स रिलिजन्समध्ये सगळे जगातले जितके म्हणून धर्म आसा ते सगळे धर्म एकत्रित झाले आणि जवळजवळ 8 ते 10 हजार लोक थंय उपस्थित असले। म्हाका आनंद दिसलो की आमच्या भारताचे गोयचे सनातन धर्माचे नेतृत्व करपाक आमकां मेळ्ळें आणि म्हाका बरी दिसता की थंय विश्व शांती त्यानंतर जलवायू परिवर्तन म्हणजे क्लायमेट चेंज त्यानंतर शांती सगळ्या जगभर पसरवपा खातीर सगळे धर्म कितले काम करू शकता अशा विविध मुद्द्यांचेर थंय चर्चा जाली आणि सांगपाक बरी गोष्ट दिसता की आमचे जे इंडिजिनियस म्हणजे आदिवासी लोक आसा जे खरे या भूमीचे सुपुत्र आसा अशाय विशयांचेर चर्चा थंय बऱ्यापैकी जाली आणि आनंद दिसता की आयज भारत देशात असो गौरवास्पद गोष्ट घडली की चंद्रयान 3 हे आमच्या सायंटिस्टांनी सक्सेसफूल केले आणि त्याबद्दल तुमकां सगळ्या गोंयकारांकूय हांव आयज अभिनंदन करता आणि देवा कडेन मागता की आमचो देश हो असोच आमी सगळ्यांनी उबो करचो। आणि आयज खरेंच म्हाकाय बरें दिसलें म्हाका स्वामीचे आयज एज अ चेअरपर्सन म्हणून स्वागत करूंक मेळ्ळें। आयज देशाभर आनी आमचे गोंयचें नांव खरेंच वयर सरलेल्या स्वामीजीक जेन्ना USA पार्लमेंट जे आमचे
सगळे रिलिजियसाचे कार्यक्रमाक स्वामीजी हेड आशिल्लो खरेंच गर्वाची गोष्ट देशाय गोष्ट आनी आमकां खरें हिंदू जावपाची खरीच आयज अभिमानाची गोष्ट हांव खरेंच स्वामी कडेन मागता आमच्या देशान उदरगत जावनी आनी गोंयान भर आमचे सगळ्या गोंयचेंय नांव बरें जावनी ही अपेक्षा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.